angkwarmaye kamchi sangati gauya raning sorga vele karsanta vonduya no man Marie Sobit sundaranik manbo mandivuya ekach taryan tiga somek svakanuya no man Marie no man Marie. मोगाळ भावा भयणीनो, अदीक करून तुमी जी कोण ह्या आयच्या समारंभांत वांटो घेतात, तुमकां सगळ्यांक आर्सिबिस्पाच्या घरांत हावन देवाचे कुरपेन भरलोली सांज आमी आवडेता. 1917व्या वर्सा पुर्तुगालाच्या फातिमा गांवांत सायबीण माय तेगा ल्हान मेंढरां राखण्यांक दिश्टी पडली. ह्या भुरग्यांची नांवां फ्रांसिस्को, जासिंता आनी लुसिया. आपूण रुजाय सायबीण म्हूण तिणें त्या भुरग्यांक सांगलें. मायाचे 13वेर ही दिसणी सुरू जाली आनी ओतुंबराच्या 13 तारखेर ती सोंपली. आयज ओतुंबराची 13 तारीख. तीच आमची सोर्गींची आवय आमकां सगळ्यांक आयज लोकसंपर्क साधना वरवीं एकठायता. सायबीण मायचो एकूच हुस्को, आमी तिच्या भुरग्यांनी जेजूच्या उतरा पोरमणें चलूंक. जेजूचें जिवीत आमी उमेदीन जियोंक मागणें, प्राचीत आनी दोयाळ कोरन्यो जावन आसात आमकां धिरादीक आदार. ह्या काळार कोरोना व्हायरस आनी हेर प्रश्न आमकां दोगदायतात. तर आमचे हुस्के ह्या रुजायेच्या मागण्यांतल्यान सायबीण मायची विणवणी मागून बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगळीं बरोबर आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमानता देवाक, सोड पोदवेदार बापाक, स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मारीत हांव जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोड पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुंय धाम जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारे कुरपेन बोल्लोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आयज आमचें लक्ष दुखींच्या मिस्तारांचेर दवरुया. पयलो दुखीचो गूट. गेत्सेमान्यांच्या मोळ्यांत मागणें करता आसतना सोमी जेजू थरथरूंक लागता आनी ताचेर कांपेरो सुंटा. ही कोविड-19 पॅन्डेमीक भिवपा सारकी. जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी कोश्ट सोंसतात जाल्यार कांय जाणां एकसूरपणान आनी भिरांतीन दीस काडटात. असल्या आमच्या भावा भयणींक आमी सायबीण मांयच्या पांयाशी दवरुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदो तुजो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ठाई आसा वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ठाई आसा वस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. हे मोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमखोणाच्या उज्यांतली भर सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो गूट. पिलाताच्या हुकुमान सैनीक जेजूक एका खांब्याक बांदून ताचेर झेरबोंड मारतात. हो ओतुंबराचो म्हयनो परंपरे प्रमाणे मिसावाच्या वावराक भेटयलोलो म्हयनो. जायतीं मिस्योनारां यादनीक मोटवाशी आनी लौकीक भाव भयणी अवघड परिस्थितींनी आपणाचेर तरेतरेचें झेरबोंड सोसून जेजूचें शुभ वर्तमान जियेतात आनी परगोडटात. तांचें मुण्यारपण सायबीण मांयच्या पांयाशी दवरुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ठाई आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र जेजू. बैगुंठी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र जेजू. बैगुंठी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पुत्र जेजू. बैगुंठी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ए म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उज्यांतली वयर सगळ्या आत्म्यांक सरकार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो गुट. राजपालाचे सैनीक खांट्यांचो एक मुकुट विणून जेजूच्या माथ्यार घालतात, ताचेर थिपी उडयतात आनी मस्कऱ्यो करतात. आयज संवसारांत कितलोच लोक तरेतरेचे त्रास आनी आटे विटे भोगीत आसात, जावं पिडेक लागून वो गरीबसाणेक लागून वो अनितीक लागून वो काम धंदो ना देखून वो दुसऱ्यांच्या मोस्तेपणाक लागून. कोश्टवतल्यांचे प्रश्न सायबीण मायच्या पांयाशी दवरुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा ओसऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दयासा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दयासा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दयासा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या दयासा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. हे म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्या सर्गार भोव करून चड गरज आसलेल्या. चौथो तुकीचो गुट. आपलो बारादीक क्रिस घेवन जेजू काल्वार दोंगराची वाट थांगता. आमच्या पातकांचो खुरीस घेवन जेजू काल्वार दोंगोर चडटा. आमी बरी जावचे खातीर तो घायाळ जाता. हेच तरेन सोबार जाणां ओदीक करून भलायके संदर्भांत वावुरतलीं आमचीं भावां भयणी आमचे खातीर जायतींच हारपीत जातात. तांचे कोश्ट आनी प्रयत्न सुफोळ कोर म्हूण सायबीण माय लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा. ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा.
उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुत्र जेजू बैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती खोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुझे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुत्र जेजू बैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती खोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुझे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुत्र जेजू बैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती खोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुझे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुत्र जेजू बैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती खोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुझे ताय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पुत्र जेजू बैकुंठी मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती खोर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक सरकार भोव करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो दुखीचो गूट. खुर्सार उमखळटना जेजून म्हणलें संपादलें आनी तकली बागावून ताणें प्राण सोडलो. कोरोना व्हायरसाक आनी हेर पिडांक लागून ह्या दिसांनी जायतीं आमचीं भाव भयणी मरून गेल्यांत. निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून थोड्यांक सारकी मरणाची रीत पर्यान फावो जावंक ना. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक सासणाचो विसो मागुया आनी जांचेर मरण येवपाचें आसा तांकां भावार्थांत गोट कोर आनी बोरवाशान थीर कोर म्हूण सायबीण मांयक विणोवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलले स्वर्गस्फोट तुझ्या त्यासा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलले स्वर्गस्फोट तुझ्या त्यासा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलले स्वर्गस्फोट तुझ्या त्यासा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलले स्वर्गस्फोट तुझ्या त्यासा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कुडपेन बोलले स्वर्गस्फोट तुझ्या त्यासा ओसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणांतल्या उज्यांतली वर सगळ्या आत्म्यांक सरकार भोव करून चड गरज आसलेल्या. आतां आमी नोमान राणे हें गीत गावन सायबिणीची वाखाणणी करतले. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. भाग्यवंत देवाचे माये आमचे पासून माग. क्रिस्ताच्यो बसण्यो आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मोरना आणि जीवनपणा वरवीं आमकां सासनाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत आंकवार मारेचे बोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख आमी घेवशी आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळोशें कर म्हूण मागतांव. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. पाप साहेबाच्या इंतेसावा पासत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बुगोस
आनी आमकां तळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारे कुरपेन बोलोले सोर्बेस्पोर तुज्या ते आसा, उत्सऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भावा भयणांनो, आतां आमी मिसाचे बेठेक तयार जावया. आमचें मन शांत करुया. मिसाची भेट म्हणल्यार व्हडल्यांतलें व्हड मागणें, भोव श्रेश्ठ मागणें, उंचा मोलाचें मागणें. पवित्र सभा आमकां शिकयता की मिस जावन आसा म्हूण जोर आनी तेंगशी क्रिस्ती जिविताची. The Holy Eucharist is the source and summit of Christian life. जायत्यांक आमकां ह्या दिसांनी मिसाक हाजीर जावंक आनी वांटो घेवंक मेळ्ळो ना. देवान हें देणें आमकां बेगीनच फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. Bóg Marieci, आयज आमी परब करता, म्हणून संतोशी काळजांत सर्वेस्पराक वाखाणटा. आमची काळजां मुरगोटा, जिव्या देवाक तीन वाजतात. आमची काळजां मुरगोटात, जिव्या देवाक तीन वाजतात. बापाची ती मोगाळ तूं, पवित्र आत्म्याची पोती, जेजूची हो प्रभावोय, आमची आवय आस्कारी. आमची काळजां मुरगोटात, जिव्या देवाक तीन वाजतात. आमची काळजां मुरगोटात, जिव्या देवाक तीन वाजतात.
बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या मोगाच्या बाबां भयणीनो, वर्साच्या वर्सा परंपरे प्रमाणे जायतीं जाणां आमी हे दोंगुल्लेर येवन ऑक्टोबराचे 13वेर फातिमा सायबिणीच्या मानांक हे दोबाशीक समोरमणेन आमी वांटो घेतल्यो. पूण ह्या अंदूच्या वर्सा निर्माण जाल्ले कोरोना व्हायरस परिस्थितीक लागून आमच्यान पोरशीं हे दोंगुल्लेर येवन हे मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक जायना. पूण आमी बाबार्ताची मनशां, आमच्या घरांनी रावून आमी भोगतीन आनी बाबार्तान हे समोरमणेन वांटो घेवया. जेजू आमच्या सांगात आसा. सायबीण माय आमकां सगल्यांक, आमच्या कुटुंबांक, आमच्या समुदायांक पळयता आनी सांगात करता. ऑक्टोबराचे 13वेर 1917 वर्सा सायबीण माय फातिमा गांवान त्या ल्हान भुरग्यांक दिश्टी पडून तांकां अशें सांगलें, हांव पवित्र रुजायची सायबीण पिराजीत करूंक आनी पातकांचें बोगसणें मागूंक हांव मनशा कुळाक सांगूंक आयल्या. पातोक करून म्हज्या पुताक दुखोय नाकात. तेर्साचें मागणें म्हणात. दिसपट्टी भोगतीन तेर्साचें मागणें म्हणून संवसारान शांती आसचे खातीर मागात. बाबा भयणीनो, सायबीण माय आमकां काना काजाराच्या वस्त्र्यान दिल्लो तोच निरोप आयज आमकां दिता. म्हजो पूत तुमकां सांगता तें करात. आनी हो निरोप सायबीण माय न्हयच आमकां उतरांनी पूण आपल्या जिवितांतल्यान दिता. तिणें आपल्या जिविताचीं पावलां आपल्या पुता जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे सदांच मांडली. आनी हेंच आमकां आयचे समोरमणेचो विशय उगडास करता. आंकवार मारी क्रिस्ती जिविताचो पोरजोळीत नमुनो. मॅरी एन आउटस्टँडींग मॉडल ऑफ क्रिस्टियन लायफ. तर आयज आमी सायबीण मांयक भास दिवया. मागणें करून, पिराजीत करून तिच्या पुताचो आमी विस्वाशीपणी पाटलाव करतल्या म्हूण तिका भास दिवया. आनी खरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमी जाणो आख्खे मनशाकूळ कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आकांताक सांपडला. कितलीं आमचीं भाव भयणां मरून गेल्यात, कितलीं पिडेंत कश्ट वतात, तांचे खातीर तांचीं गोरजीं आकांताक सांपडल्यात. कितले आमचे ओयस, नर्सी, वॉलंटियर्स, सरकारी मनीस बारीं वावुरतात. तांकां सगल्यांक सायबीण मायेचो आलाशिरो मागुया. आनी तांचे उद्देशीं, सायबीण माय उद्देशीं तांचे खातीर बापाक हे पवित्र मिसाचे बेटेन खोतकोत्यान प्रार्थना करुया. आनी हे मिसाचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचे नदर मारून, आमचे असोकतायेक लागून, आमच्या आपलेपणाक लागून आमी जेजूक दुखयला म्हूण खालतेपणी ओळखून घेवया. आनी आमच्या पातकांचें बोगसणें मागूंक आमी आतां तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवंत सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. Kyrie eleison,
eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Moima devak hun sorgi ani shanantitacha ishtan sausari sorves fora deva sorgi chanaya sorpot vedar deva bapa amituka namaskar korda amituka tilvasta tuja tor moi bova pasot amituka vakantau. Somia Jesu Christa, Bapacea ecleas puta, Somia deva ceșerie, Tu sausara ce pap catai, amci ca clut Pacea uzmiak bohoslaj, amce magre ai kunhe, kitiak povir atmia sangati, Deva pace moi met Jesu Christa, eclos tu povir, eclos tu mishmor, eclos tu por mishmor. Amen. Pratuia. Bapa, tu ventușa putacea voic, amcia voi corundili, amcia pirajita ani magण्या urvi, tiraen संसाराचे सोडवणे खातीर वावरूंक, आनी दिसा दिसा क्रिस्ताचें राज सुफोळायेन विस्तारूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना इजायासान म्हणलें, आतां चीत दिवन आयक दाविदाच्या घोराण्या, परमेस्पोरूच तुका एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणी बायल गोरबेस्त जाल्या, ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हूण ताका नांव दवरतली. वायट सोडून दिवंक आनी बरें वेंचून काडूंक ताका समजूंक लागतलें. त्या दिसा पर्यान ताचें जेवण जातलें धंय आनी मोव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तू आमच्या कुडाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी,
तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी. Pritume velea sorvostria voi, vou vortea devantu cadus duve, sodoev keli. Zane surgani sonsar rocla, tia sorves poracen devacenau vorzau. तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी. Tuve zo viswas dakoiloi, to मनशांच्या मनांतलो सरचोना, पूण देवाचे पदवेचो सोदांकाल तांकां उगडास आडटलो. तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी. देव तुका सोदांकाल मान मेळोसो करूं, सोदां तुजेर आशिर्वाद घालूं. कित्याक जेन्ना आमचें राष्ट्र हिणहोलकें जाल्लें, तेन्ना तुज्याच जिवाची तुवें पर्वा केली ना. तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवी. हाल्लेलुया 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 हाल्लेलुया. देवाचें उतर आयकोतात आनी पाळटात ती सुभागी. हाल्लेलुया हाल्लेलुया हाल्लेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू लोकांचे उरपोंची लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जोम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हटलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें ओड्डें बागी. पूण ताणें म्हटलें, देवाचें उतर आयकोतात आनी पाळटात ती ओदीक बागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाळणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ आमचो गोंवळी बाप आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, एक तरणाटो 15 वर्सांचो सोंपलो. एका गंभीर दुयेंसाक तो सांपडलो आनी त्या दुयेंसान पिडेन ताका गिरासलो. 14 वर्सां उपरांत हो तरणाटो पवित्र सोबेन ताका भक्तिवंत म्हूण पाचारलो. ह्या तरणाट्याचें नांव कार्लो आकुतीस. 3 दीस फाटीं
दावेर ओतुबराचे पवित्र सोबेन ताका भक्तिवंत म्हूण पाचारला. ह्या तरणाट्याची हांव व्हड कुशालकायेन तुस्त कोत्ता, कारण तो आमकां एक नामुणो, आमकां देख. आनी ताच्या जिवितांत आंकवार मोरयेचो परिणाम खूब खूब पडलो. दोन वस्तू म्हटल्यार ताच्या जिवितांतल्यो ह्यो. जेजूचो खूब मोग ताका आसलो. साक्रामेंतान रावलेल्या जेजूक तो दिसपटी नमस्कार करतालो, मिसा आदीं आनी मिसा उपरांत. आनी मिसाची बेठेंत दिसपटी तो वांटो घेतालो. ह्या जेजूचो ताचेर परिणाम व्हडलो जालो. दुसऱ्या वद्दान आंकवार मारिया, ताच्या जिवितांत खूब परिणाम घालता आपलो. आनी तो अशें म्हणटा, मेरी इज द ओन्ली वुमन इन माय लायफ. आनी जेजू बाबतीन ताणें म्हटलें, युकरिस्ट इज द ओन्ली हायवे टू हेवन. खऱ्यांनीच भाव भयणीनो, आयज आमी व्हडा दादोसपणान भावार्थान आंकवार मारीची परब आमी मनयता. आमी म्हणटा तिका फातिमा सायबीण, आमी म्हणटा तिका रुजाय सायबीण. आनी ह्या तरणाट्यान कार्लो अकुतीस हाणें मारयेक आपलो नमुणो केलो. आनी देखूनच आमचो विशय जावन आसा, मारिया पोरजोळीत क्रिस्ती जिविताचो नामुणो देख. आमकांय तें लागता. आनी हो तरणाटो ताचें आमी जिवीत दोळ्या मुखार हाडून आमकांय स्फूर्ती दिता, उर्बा दिता. तशेंच मारयेची देख घेवंक आनी तिच्या पुता जेजू कडेन एकवटान जियोवपाक. पळयात, हो तरणाटो 15 वर्सांचो तो 15 वर्सां संवसारान जियेलो. पूण ताचो बाबार्थ कितलो ओकोण, बाबार्थ कितलो गोट. आनी तितलेंच न्हय भाव भयणीनो, ताणें आपल्याच्या जिवितांत ल्हान ल्हान वस्तू केल्यो. देवाक त्यो मानवल्यो, जेजूक त्यो मानवल्यो. ताची सेवा चाकरी पळोवया कशी ताणें केल्या पळय ती. तो खरेंच एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भुरगो. रातचो आपणाचें जेवण उणें उणें करून तो रस्त्यांचेर भुरगीं आसा आनी दुसरीं आसा ताका गोरदार ना वाडलोले पर्यान तें जेवण तो वांट्टालो. कोण एकल्याक ताणें आपणाचे पयशे मोडी नासतना दवरून ताणें शेंद्री घेतली, मांद्री घेतली, पांघरूंक चादर घेतलें आनी ताका दिलें. मारयेन अशें करूंक ना जायत? मारयेन कितें केलां? जो बाबार्थ ओकोण आसलो देखून बाबार्थाच्या नेटान बोळान ज्या बोडव्यान तिका खबर दिल्या किती जातली म्हूण देवाच्या पुताची आवय, तोच बोडवो तिका सांगता, पळय म्हणटा, तुजी सोयरी एलिझाबेथ जाणटी पिरायेर आसली ती, तिणें गर्भ सोंबवलेलो, तिच्या घरांत ती दोडवडान वेता आनी 3 म्हयने सुमार ती सारता. कितें कोत्ता जायत? व्हडलें काम ना, चालतें काम. सारोन मारता घरांत, जेवणाची तयारी वस्तू करता.
कपडे कितें आसा ते धुवन काडटा, झाडू मारता, तिचो घोव जाकारियस मोनो आसलो हें सगळें मारिया जाणा. आनी हे भाशेन तिणें सेवा चाकरी करून आमकांय मारयेन देख नामणो केला आमचो. भाव भयणीनो, मारयेच्या जिवितांतलो आनीकूय भाग आमकां दिश्टी पडटा की ती आपणाचें चिंतिना, ती बळान भरोना, गर्व ना तिका. हांव देवाच्या पुताची आवय, केद्दें म्हजें व्हडलें दिग्निदाद, व्हडतेपण. ती ल्हान कालती जाता आनी एलिझाबेथीक भेट करता ती आनी तिच्या आदाराक ती पावता. त्या उपरांत आनी एक व्हडली घडणी तिच्या जिवितांतली म्हटल्यार लग्नाच्या वस्त्रांत ती आसा. तिचो पूत जेजू तोय बी आसा. अकोल न्हवऱ्याक दुख्खून भोगता कित्याक सोरो सोंपला. ती कितें तरी करूंक सोदता. अकोल न्हवऱ्याच्यो आनी फामिलीच्यो गरजो ती पारकिता. कितली ती लागीं आसा, तेंकलोली आसा एके भाशेन. आपणाच्या पुताक एक उतर घालता, पुता ताका सोरो ना आनी विजमीत जाता. भाव भयणीनो, तिचो पूत जेजू उदक सोऱ्यान बदलता. लोक दादोशी जाता आनी बरो सोरो वांटलो म्हूण अशें ताका सांगता. हें मोन आमकां आसूंक जाय भाव भयणीनो सेवे चाकरीचें. बाबार्थूच आसलेल्या मनशाक हें सेवे चाकरीचें मोन मेळटा. भाग्योंत जेम्स जाकोब आपणाचे चिटीन म्हणटा, जो मनीस अशें म्हणटा आपणाक बाबार्थ आसा पूण तो कोरिनांनी बाबार्थ दाखयना जाल्यार ताचो बाबार्थ मेलोलो. हें खरें भाव भयणीनो. देखून मारिया आमकां एक ओस्तोरी देख परसोलीत सेवे चाकरीची, बाबार्थाची. अशें आमचें जिवीत मांडून आमी हाडूंक जाय. ह्या तरणाट्यान तशें केलां. ह्या तरणाट्याचें फुडलें जिवीत आमी पळयल्यार तो जावन आसलो एक कॅटेकिस्ट आपणाचे फिरगोजेंत. देवाचें उतर तो बरगडटालो, जेजूची बरी खबर सांगतालो आनी ताका देवान हुशार कंप्युटर विजार्ड असो केलोलो ताका. ही टॅक्नॉलॉजी, IT टॅक्नॉलॉजी, कंप्युटर टॅक्नॉलॉजी तो वापरता जेजूची बरी खबर सांगूंक परगटूंक. ते सगल्यो कॅरिस्टीक मिरेकल्स ताणें ऑनलायन एक सायट घडोवन हाडली. सुमार 3 वर्सां ताका लागलीं हांगा थंयसर भोंवन रिसर्च करपाक आनी सगल्यांक इन्फॉर्मेशन माहिती दिवपाक. तितली माहिती तकलेकूच न्हय, गिन्यानाकूच न्हय, पूण ही माहिती तांकां मेळून तांकां जेजूशी हाडपाक. हें घडलां भाव भयणीनो ताच्या जिवितांत. म्हणटकूच मारिया मिस्योनार न्हय, पोरू आमी ऑक्टोबराचो म्हयनो, मिसांवाचो म्हयनो पाप सायबान अशें परगट केलोलो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिशनरी मंथ. आनी पाप सायबान सांगलां मेरी इज अ मिशनरी बाय विटनेस, इज अ मिशनरी बाय लायफ, इज अ मिशनरी बाय अट्रॅक्शन. आमच्यांनी करूंक जाय जातलेंच, पूण बरें मन आसूंक जाय, बरी खुशी आसूंक जाय. त्या प्रमाणे आमी त्या मार्गान चलूंक जाय. भाव भयणीनो घडटलेंच, कित्याक जेजू आमच्या सांगाताक आसा. तो आमकां बळ दिता. जेजून म्हटलां भिये नाका, हांव तुमच्या सांगाता आसा. आनी जायते अशें भाव भयणीनो हो भुरगो कार्लो म्हणटा पळय तो, ताका कॅन्सर जालो, ल्युकेमिया. कितले फटफडटा ती कूड ताची. आनी तो म्हणटालो ही म्हजी कूड फटफडटा पळयतली हे दुखीन, हे दूख कश्ट हांव जेजूक भेटयता. हांव ते उबारतां जेजूक आनी भेटयतां पाप सायबाच्या आनी पवित्र सोबेच्या खातीर. म्हणटकूच ताणें मारयेन गेलां पळय तशें आपणेंय केलें. मारयेची दूख कितल्यो आमी जायते पावटी 7 दुखी म्हणटा आनी 7 दुखीचो सरमाव आमी करता, पूण 7च दुखी न्हय त्यो.
मोरेचें आख्खें जिवीत जे घडये मारयेन आपलो फियात दिलो तो आपलो पूत कुरुसार मोरो पुर्यान तिचें जिवीत जालां दुखीचें कोंतीचें. पूण कोणा पासत आख्ख्या मुनीस्कुला पासत हांगासर भाव भयणू व्हडपण आसा. दुसऱ्यां खातीर कोण सोंसता, दुसऱ्यां खातीर कोश्टवता, ताका व्हडलें पुण्य आसा स्वर्गा राज्यान. देखून आंकवार मारयेक कुडोत मागीर सोगार उबारली, तिका केली राणी स्वर्गा आनी संवसाराची. भाव भयणीनो आमकांय सोसूंक पडटा भोव करून आतांच्या काळार हे कोवीड काळार एकसूरपण चिंतूनच तो कोवीड कोणाक जाता म्हणून आनी तो कोवीड जालोलो हॉस्पिटलांत आसा वो कोवीड सेंटरांत आसा तो कितें चिंतता ते डॉक्टर एकलोच आसता तो घरची पुऱ्यान ना भियेता आनी आमकां जावंक ना पळय तांकां लागून आपशींच भिरांत येता. पावल फुडें मारूंक आमी फाटीं सोदता कसलेंय कामाक हात घालपाक आनी काम करूंकूय जाय जाल्यार आमी कोत्ता तें देवाचो आदार घेवन देवाचें बळ घेवन. हें तें जिवीत भाव भयणीनो कश्टांचें. कारलोक जाल्या आनी ताका कार्लोसान आदी फुडें सांगलेलें तो थोड्याच दिसांनी मेलो आनी ताणें म्हटलेलें आय एम डेस्टिन्ड टू डाय बट ही डायड फॉर क्रायस्ट. आनी तो 12 ऑक्टोबराचेर मेला 2006 ह्या वर्सा. आनी 3 दीस फाटीं ताका हो भोक्तिवंत हो मान फावो जालो. आमी कुशाल जाता संतोसता. आतां आमी रुजाय म्हणटा कितें तें रुजाय भाव भयणीनो. रुजाय सायबीण आमी आयकलां आमच्या बीस साहेबान सांगलां त्या भुरग्यांक दिश्टी पडोवन फातिमा गांवांत मारयेन सांगलें रुजाय तेर्साचें मागणें करा आनी प्राचीत करा. त्या काळार 1917 हें पयलें संवसारी झूज चलतालें आनी काबार जायत येतालें. कितलें आसलें करपाचें तें मागण्याक लागून. आनी रुजाय पयली परब सायबिणीची आवर लेडी ऑफ द होली रोजरी म्हणटा पळय ती 1571 ह्या वर्सा सुरू जाली. पाप सायब पियो 5वो ताणें तें केलें. कित्याक क्रिस्तांवांनी तेर्साचें मागणें करूंक जोयतीवंत जालें. पावरफूल मागणें तें. मागीर तें पाप सायब लियो धावो ताणें तें आख्खे पवित्र सोबेक करचें म्हूण थारायलें आनी आमी आयज पासून तें करीत आयल्या. ही मॅसेज भाव भयणीनो. आनी तेसाचें मागणें म्हणटा पळय ती कितें आमकां जायत्या पाप सायबांनी सांगलां आमकां जायती शिकोवण मेवल्या. पाप सायब पियो 12वो म्हणटालो द रोजरी इज द कंपेंडियम ऑफ द एंटायर गॉस्पल. सांगशेप सामारी. आनी खरेंच तें मिस्तेर तुमी पळया गूड पळया. आयज आमी दुखींचे मिस्तेर नियाळ्ळा आनी पाप सायब जॉन पावल दुसरो भाग्योंत तोय सांगता आमकां रोजरी इज माय फेवरेट प्रेयर. आवडीचें मागणें. आनी तो अशें म्हणटालो तें इतलें सोंपें आनी चालतें कशें म्हणपाक कोणाक आगोट लागोना. नेणारान तशेंच जाणारान स्कॉलर्स ताणें करूंक जाता तें. आनी तो म्हणटा जॉयफूल मिस्टरीज म्हणून सॉरोफूल मिस्टरीज म्हणून ग्लोरियस मिस्टरीज म्हणून आमी हिस्ट्री ऑफ साल्वेशन घडून हाडटा परत रिलीव. ही ताची उतरां भाव भयणीनो. आनी ताणेंच ह्या 3 मिस्तेरांक आनीक एक सेट घातलें आनी तें आमी म्हणटा लुमिनस उजवाडाचें मिस्तेर. तेवूय जेजूच्या जिवितांतले भौशीक जिवितांतले मुखेल भाग आनी आख्खोय सोडवण्याचो इतिहास त्या 4 आमकां मिस्तेरांनी मेळटा भाव भयणीनो. म्हणटकूच आमी फाटीं सरोंक फावना. आनी आमचो भाव भयणां किरीत भाशेन ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आनी मायाच्याय म्हयन्यांत हें तेर्साचें मागणें चुकोयनासतना कोत्ता आनी भोव करून फामिलीनी तें करूंक जाय आनी कोत्ताच भाव भयणीनो. आमी मातशें फुडें गेल्यार भाव भयणीनो आमकां पवित्र सभा शिकयता मारिया इज अ शायनींग एग्जाम्पल शायन्स फोर्थ टू द पिलग्रिम्स. आमकां तें एज अ सायन ऑफ शुअर होप सर्टन होप
एंड कम्फर्ट. आतां आमकां कम्फर्ट जाय, आमकां बुजवण जाय, बोकून ह्या कोवीड काळान तीच दिता आमकां. कितलेच न्हय पवित्र सभा शिकयता की मारिया जावन आसा एक पोरजोळीत शायनींग रूपकार, इमेज एंड बिगिनींग ऑफ द चर्च. पवित्र सभा कितें जावंक जाय तें मारयेताय दिश्टी पडटा. तर भाव भयणीनो, ओनियाळ आमी मनान घेवया आनी आमचे मागणें धाकटुलेंच सायबिणीक उबारुया. एरुजाई सायबिणी, ए फातिमा सायबिणी, ए इमाकुलादा कोसेसांव सायबिणी, पाव तूं आमकां आमच्या आकांताच्या, कोविदाच्या आनी मोन्नाच्या वेळार. आमेन. सगळीं उबी रावया. मोशा मोगाळ भावां भयणीनो, आंकवार मारिया जिका आमी आयज रुयसाय सायबीण म्हूण मान दिता, ती देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून भावार्थान जियेली. हेंच त्या 15 वर्साच्या तरणाट्यान कार्लो आकुतीस ताणें केलें म्हूण आयच्या देवाच्या उतराचे मोडणेन आमी आयकलां. आनी त्या तरणाट्यान केलें जाल्यार आमच्यानय करूंक जातलें. जर पवित्र आत्म्यान त्या तरणाट्याक आनी सायबीण मांयक आदार दिलो, तोच पवित्र आत्मो आमच्याय काळजांनी जियेता. आमकांय देवाच्या उतरा प्रमाणे चलून भावार्थाच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूं. आनी आमी करतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतिकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार धरून आमचें दिसा दीस पडटें जिवीत देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी चलोवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचो जबाब जातलो, बापा दोयेन आमची मागणी आयक. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी आनी हेर देव म्हणयाऱ्यांनी आपले आदीन केल्लो शुभ वर्तमान परगटपाचो वावर नेटान फुडें व्हरून पोरजेची मोना काळजां न्हवसरावंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. बापा दोयेन आमची मागणी आयक. आमचो राजकारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी मोबाळायेन आनी समजिकायेन पोरजेचें बरेपण आनी उदरगत करूंक आनी पोरजेक दुखयतात तसल्यो आडखळी, प्रश्न आनी भेदभाव नपयत करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा दोयेन आमची मागणी आयक. आंकवार मारिया पवित्र सोबेचो नमुनो आनी नीज क्रिस्ती जिविताची देख. तिच्या देण्या खातीर दिनवासून आमी सगळीं तिच्या पावलांनी चलूंक आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत भावार्थान अखंड आनी सेवे चाकरेन भरलोलें करूंक आमकां बळ मागुया. बापा दोयेन आमची मागणी आयक. ह्या काळार पिडेक लागून आख्ख्या संवसारांत आकांत, दुबाव, घुस्पागोंदळ वाडत चडत वेता. तर ही पिडा बेगीनूच नाटाक जावन फावो तो इलाज आमकां मेळूंक आनी हे तरेन सोमेस्तांक परतून बेगीनच भलायकी फावो जावंक. तेच परी आमचीं भावां भयणी जीं कोण भलायके खातीर उदारपणान वावुरतात तांकां खेरीत घोटाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा
दयेन आमची मागणी ऐक. भोव विस्वाशी आनी दोयाळ बापा, soria odiace, i petuca soria odiaco, आमचे देणे करूंक पावतलो क्रिस्ताचे कूड रोगोत क्रासांचो. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेश्वर बांदून घेवं. बापा, आंकवार मारयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे घूट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलेले निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोण दिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दळबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Pavitr, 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 nolvacato sorvespor tu, sorgani संसार borla tuja vojvovan, u sorgi tuka soj soj. Sorves poračena vi, eta kakazuj, u
usorgi tuka zoi zoi. Bapa, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोर रोमता. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेखता. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या निके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्योन धर्म दुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा, सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. आमेन.
मोशा बापां भयणीनो आंकवार मारयेन बापाचेर आलोनान तसलो विस्वास दवरलो. बापाची खुशी ती करताली देखून तिणें दुसऱ्यांची सेवा चाकरी केली. दुसऱ्यांच्या उस्क्यान बोल्लेलें जिवीत जिवंक पावुल्ली. ही आमचे सोर्गींच्या आवयच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमी बापाच्या भुरग्यांनी तिच्या भुरग्यांनी बापाचेर आलोना तसलो विस्वास धरूंक आनी आमचें दिसा दीस पडटें जिवीत सेवे चाकरेचें एकामेकाच्या उस्क्यान बोल्लेलें जिवीत करूंक बापाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाश्यान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक मुळय तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेसूची शांती दिवया. देवाची शिरये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत देवाची संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत आमची काकूत आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
आसा प्रीती मोग आसा थुंय दोया वस्ता जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून हुलपाय जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून हुलपाय प्रीती मोग आसा थुंय कसलीच नाटकां ना दोंगेपण नागोर वुयना आशा बिना जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून हुलपाय जेजू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून हुलपाय आमी जी कोण संपर्क साधनांच्या आदारान मिसांत वांटो घेता ह्या वेळार जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक शकना देखून भक्तीपणान आत्मीक कोमऱ्यावांचो आक्त करुया आनी जेजूक आमच्या काळजांत आनी आत्म्यांत बघुया म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुझे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण संतोषभरीत काळजान आमी परगट्टाव
हे आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भोगतीन समोरोमून आनी ते आंकवार मारयेचे गुलाब माळेन भोगतीन नियाळून ह्या संवसारान जेसूक ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवान वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भावां भयणीनो, जायत्या जाणांनी तुमी आमच्या भावां भयणांनी तुमच्या घरांतूच रावून हे दोबाशीक फातिमा सायबिणीच्या मनांक हे दोबाशीक समोरोमणेन भोगतीन भावार्थान वांटो घेतला म्हूण आमी जाणो. हे खुशाल बरीत समोरोमणेच्या समयार तुमचेर सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद सुबामपणी देंवचो म्हूण हांव येता. आंकवार मारयेची मोसत तुमकां सगल्यांक फावो जावं आनी ह्या खुशालकायेच्या दिसा आंकवार मारयेचो आलाशिरो तुमकां तुमच्या कुटुंबांक समुदायांक फिरगोजांक हांव येताना खेरीत भाशेन हांव तुमकां उलो मारतां. आमकां सगल्यांक गोंयच्या भावार्थ्यांक सायबीण मांयची खेरीत भोगती आसा आनी देखून तेर्साचे मागणें आमच्या गोराब्यांनी आमी चुकोय नासतना न्हयच ह्या ऑक्टोबराच्या आनी मायाच्या म्हयन्यान पूण दर एका म्हयन्यान दर एका दिसा सायबीण मायन फातिमा गांवान मागलेलें ते भाशेन तिचेंच मागणें मनान धरून आमी भोगतीन दर एक दिसा हें फामिलीचें मागणें सायबीण मांचो तेर्स आमी करुया. आमचो पाप सायब भाग्योन जुआंव पावलो दुसरो आमकां उगडास कोत्ता ते भाशेन जेन्ना आमी तेर्साचें मागणें भोगतीन म्हणटा तेन्ना आमी मारयेच्या इस्कॉलान बसून तिच्या पुताचें मुखामोळ आमी पळयता. तिच्या पुताचें मुखामोळ आमी अणभवता. When we recite the Holy Rosary devoutly, sitting at the feet of Mary, we contemplate the face of her son Jesus. भावां भयणीनो, आमची विनवणी तुमकां अदीक करून ह्या दिसांनी जेन्ना आख्खे मनशाकोळ हे कोरोना व्हायरस मारेकार पिडेक सांपडला, कितलीं आमचीं भाव भयणां मरून आमचे गोराबे दुकान बुडल्या, कितलीं आमचीं भाव भयणां हे पिडेक लागून कोश्टवतात ताचीं घरचीं हुस्क्याक सांपडल्यात, कितले आमचे वयस नर्सी वॉलंटियर्स सरकारी खात्याचे मनीस बारी वावुरता. सायबीण मांयचे विनवणेन देवान आमकां सगल्यांक सांबाळचें आनी हे पिडेंतलीं बेगीनच निवारची म्हूण खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमी मागुया. आनी योग तुमकां उगडास करूंक सोदता ह्या फुडल्या आयतारा दीस आख्खी पवित्र सभा मिसांवांचो आयतार समोरोमत आमकां गोळेक सदांचे भाशेन इगोर्जेन येवन मिसान वांटो घेवंक सगल्यांच लागीं गोळेक करचें ना, कांयच नजो. आमच्याच घरांनी रावून ऑनलायन लोक संपर्क येवंत रावूं देशी मिसाचे भेटेन त्या आयतारा आमी भोगतीन वांटो घेवया. मिसांवां खातीर मिस्योनारां खातीर आमी मागुया आनी आमच्या मागण्यांचो आमच्या उदारपणाचो तेंको मिस्योनारी वावराक आमी उदारपणान दिवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तोखल्यो बागोवया. बागयोंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोसनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सोदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आयज आंकवार मारयेच्या दोबाशीक समोरोमणे समयार तुमी संतोश बरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमचीं काळजां भरूं आनी आमचे आंकवार मायेचे विनवणेन स्वासनांच्या संतोषाक आमी सगलीं पावूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदां काल आसूं. आमेन. ह्या मिसान आमी बावार्थान वांटो घेतला. आंकवार मारये भाशेन
भावार्थाच्या आनी प्रिती मोगाच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारूंक वचून येयात जेसूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Anquar Marie Shiria Bandar Kurpeche Geya Nishkolong Marie Mata Fatima Voir Tau Devta E Fatima Cesai Piri Zatu amce sherati di soglia sukachini magatawa mi sorg prani aik Fatima ce sahai pili zatu amce sherati soglia sukachini magatawa mi sorv prani. आता आमचो आर्सबिस्प एक खेरीत मागणें म्हणून मारयेच्या निश्कळोवंक काळजाक आमच्या धर्म प्रांताचें ओरपण वो कॉन्साग्रासांव करतलो. जेजून खुर्सार रावून आपली पवित्र सभा सायबीण मांयचे आधीन केल्ली तेच परी आमी ह्या वेळार आमची गोंय दामांवची पवित्र सभा आमचो बिस्म सगळे यादनीक दियाक्न मोटवाशी भाव भयणी पवित्र सभेच्यो संस्था आमच्यो फिरगोजो आनी तातूंत आसलेलीं कुटुंबां आमचीं जाणटीं तरणाटीं भुरगीं पिडेक सांपडलेलीं भाव भयणी आनी बऱ्या मनाचीं मनशां हांचें सगळ्यांचें ओरपण सायबीण मांयच्या खोतावीण काळजाक करुया. तिच्या मांता खाल आमकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. नोमान फातिमांची आंकवारी देवाचे पवित्र सोबेचे आनी आमचे माये स्वर्गा संवसाराचे राणये पातक्यांच्या आसऱ्या ह्या तुज्या खेरीत दिसा व्हडे खुशेन आमची गोंय दामांवची आर्किदियोसेस आनीक एक पावट तुज्या खोतावीण काळजाक आमी समर्पितांव. आमी तुका समर्पितांव ह्या दोन प्रांताच्या गोवड्याक तुज्या खालत्या चाकराक आनी ताच्या लागशिल्ल्या सहकार्यांक ह्या गांवच्या पादविगाराक आनी ताच्या आदाऱ्यांक आनी हेर सगळ्या पाद्रींक माद्रींक ब्रादरांक आनी दुसऱ्या संस्कारलेल्या भावां भयणींक जीं आमचे दियोसेसीन आमच्या कुडी ओतम्यांच्या गोरजां पासत बारीं वावुरतात. भोव मोगाळ माये तांकां सगल्यांक तुज्या काळजान भितर घे. तीं दिसान दीस तुज्या पुता जेजू सारकीं जायशीं कर अशें तीं आपल्या उतरांनी आनी चालीन खरींच जेजूचीं पाटलावदारां म्हूण सगल्या मनशांक साक्षी दिवं. आमी तुका समर्पितांव आमच्या फामिलींक पवित्र गोराब्याची आवय आनी राणी तूं आमच्या गोराब्यांक तुज्या आसऱ्या खाल दवर आनी तुज्या गोराब्यान वसतालो तो भावार्थ बोरवांचो मोग आनी हेरशे गूण आमच्याय फामिलींनी पोरजोडूंक तुजो आदार दी.
आमी तुका समर्पितांव आमच्या जाणट्यांक. तूंच तांच्या म्हातारपणाचो आसरो, तांचे असोक्तायेचें बोळ आनी तांच्या पिडांचें ओकोत. आपले पिरायेचें बोजोण क्रिस्ती सोंसणीकायेन व्हरूंक तांकां आदार दी. अशें देवाच्या मोगान वाडून तीं तरणाट्यांक देख जावंक पावूं आनी एक दीस तुज्या पुताक जाय तेन्ना आनी जाय तशें आपलें सासणीक दायज जोडूंक तांकां फावो कर. आपलो दिसपट्टो खुरीस व्हरूंक तांकां तुजो आदार दी माये. अशें तुज्या पुताच्या सारक्यान तीं वाडत वचूं. आमी तुका समर्पितांव आमच्या काजारी जोड्यांक. तांच्या जिविताच्या बेसान कितल्यो आनी केद्यो अडचण्यो उप्रासतात त्यो तुका थाव्यो. माये मोगाळे, देवाचे सुमूर्तीचे कायदे तांणी पाळच्यात. तांकां तुजो उजवाड आनी गोठाय दी आनी आपलीं भुरगीं बाळां देवाच्या हातांतलीं देणी म्हूण मानून घेवन तांकां जाणवायेन आनी कुरपेन वाडोवंक तुजो आदार तांकां दी. आमी तुका समर्पितांव आमच्या ल्हान भुरग्यांक. बावतिजमान तांकां दिल्लो निरोपराध तांणी बाडिना जावंक तांकां आदार दी आनी क्रिस्ताचे सुमूर्ती पोरमोणे तांकां ल्हान व्हड करूंक आमकां सगल्यांक आनी खेरीतपणी तांच्या आवय बापायंक उजवाड आनी गोठाय दी. आमी तुका समर्पितांव आमच्या तरणाट्यांक. तांची उर्बा, तांचे आवंडे आनी सपनां तूं वळखताय. तशेंच तूं जाणोय तांचे प्रश्न आनी आतांच्या काळाचीं आव्हानां आनी ताळण्यो. ड्रग्स, मेळीं पुस्तकां, वायट चलचित्रां, वायट संबंद आदी. तांकां आमच्या तरणाट्यांक ह्या सगळ्या वायट विघ्नांतलीं वाटाय आनी तुज्या आसऱ्या खाल दवर सर्गीचे माये. तांकां देवान निर्मिलोलें आपोवणें कोण तें तांणी सोदून काडूंक आनी मानून घेवंक तांकां कृपा दी. अशें तीं पवित्र सोबेक आनी देसाक मान हाडटात तसलीं नागरिकां जावंक पावतलीं. आमी तुका समर्पितांव आमच्या पिडेस्त भावां भयणींक. तांचे कोश्ट आनी आटे बिटे तूं वळखताय. क्रिस्ती सोंसणीकायेन आनी बोरवाश्यान तांणी आपले कोश्ट दोग तोळीशे कोर आनी देवाची खुशी जाल्यार भोव मोगाळ बाये तांकां इलाज रोखडोच मेळूं आनी बरी भलायकी तांकां परतून फावो जावं. ह्या वेळार खेरीत भाशेन मारेकार कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कोश्टवतात तांकां तुज्या पांयांशी दवरता सायबिणी. तुज्या मायपणाच्या आलाशिऱ्यान तांकां घोट कर आनी तांच्या घरच्यांकूय तुज्या मांता खाल राख आनी सांबाळ. ह्या खेरीत कोनिश्टायेच्या वेळार कोरोना व्हायरसाक सांपडलेल्यांची सेवा करतल्या वैजांक, नर्सिंग, कामदाऱ्यांक आनी व्हॉलंटियर्सांकां तुजेशी आमी उबारतांव. तांच्या वावरा खातीर दिनवासनेन भरून तांकां ओत्मीक उर्बेन बोर म्हूण तुका विनयतांव माये. शेकी आमी तुजे आदीन करतांव सगल्या लोकांक जे आमचे दियोसेजींत रावतात. तांचे मदलीं थोडीं भोव आजुनूय तुज्या पुताक आपलो सोरवोंडार म्हूण मानून घेनान. तांचे विशीं देवाची येवजण कितें ती तांकां कळय आनी तांणी बेगीनच एकेच फामिलीचे वांगडी आनी एकाच इंडाच्यो शेळयो कश्यो बापाच्या घरान आपलो जागो घेवचो कर. भोव मोगाळ माये, ह्या आमच्या दोन प्रांताचें समोरपण मानून घे आनी तुजे विणवणेन जेजून पूर्णपणी आमचेर राज चलोयशें कर. राज स्वताचें आनी देव जिविताचें, राज भाग्योंतपणाचें आनी कुरपेचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. ह्या वर्सा सदांचे भाशेन आमी पेटलेल्यो वाती घेवन पुरसांव काडिनांव खरीं, पूण तुज्याच हातांतल्यान घेतलोल्या भावार्थाच्या उजवाडान आमी दोनया देवाक
सासनांच्या सासनांक मोहिमा दिवंक पावूं म्हूण आमी मागतांव. आमेन. Rosarii saibili, tu amci rari, visrona kage, amci magni, kurpadiyamka, dukani roducha, amci patka hami, sohomestani viroti kormae, tuja putra lagi, ami zoducha, sorgici deni viroti kormae, tuja putra